हाय गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव खूब तेंपान व्लॉग करता. आय गेस म्हयनो जालो हांवें फेब्रुवारीन कांयच व्लॉग करूना आनी आयज 1 मार्च. सो आयज हांव पर्वरी वयता म्हणून मातसो तरी कितें व्लॉग करया म्हटलें. आय डोंट नो, कांय प्लॅन ना सद्या. म्हाका ऑर्डर दिवपाक वचपाक जाय म्हणून हांवें स्टार्ट केला. लेट्स सी. सद्या बीन या, मागीर फुडलें हांव तुमकां सांगता हांव कित्याक नाशिल्लें तें. ओके, चला. हांव न्ही एकटें वचपाचें, सो हांव तुमकां मागीर पावतकीर म्हजी डिलिव्हरी दिवपाचें आसा तें दिवन बीन मागीर मेळटा. ओके, म्हाका आतां ट्रॅव्हलिंग करता तेन्ना व्हिडिओ काडपाक गावचें ना म्हणून. A few moments later. हांव न्ही पर्वरी कामाक जें येयल्लें न्ही तें म्हजें काम बेगीन जालें. सो आतां हांव रेस मागोस येयलां बेश्टें हेडपाक लागून. बिकॉज खूब तेंपान हांव भायर सरलां, सो मातशें भोंवया मेळटलें. एकटें जालें एकटें, कितें फरक पडटा. टोपी पडली. भोंवपाक गावपाक जाय आनी एक्सप्लोर करपाक बीन गावतलें न्ही. सो लेट्स गो. तुमकांय दाखयता हांव. इफ तुमी रेस मागोस केन्ना येवना जाल्यार सांगता, हांगासर न्ही रिसेप्शनाचे टिकेट काडचे पडटा. हांगासर न्ही टिकेट्स घेवचे पडटा आनी 50 रुपीज एडल्टाक, 25 रुपीज फॉर चिल्ड्रन. हांगा चर्च आसा न्ही, थंयसर मीस चालू आसा. दाखयता तुमकां राव. ही चर्च. हें बेश्टें पडत रावता म्हणून हांवें घातलें. बरें दिसता. म्हाका न्ही म्हाजे प्रोडक्ट्स घालपाक मजा येता. प्रावड फील जाता की हांवें गेल्लें, हांव घालून भोंवतां अशें. आनी कोणें विचारलें न्ही की खंयच्यान घेतला जाल्यार फ्लॅक्स करपाक गावता की हांवें केला म्हणून. इट्स गूड थिंग. हांगा न्ही चलोन येता म्हणल्यार म्हाका आतां रियलायज जालें म्हाजी फिजिकल हेल्थ बरी ना म्हणून. 2 तेंपां चलतनाच म्हाका नाका जालें म्हणून. आतां पळोवया कशें जाता तें वयर चडपाक. हांव तुमकां दाखयत राव कशें चलोन येवचें पडटा तें. हो हांगासर रोड न्ही, हांगासरल्यान तुमकां अशें वयर चलत येवचें पडटा हेवटेच्यान. ही बी चडटी. आतां वयर पर्यंत पावपाक जाय हांगासर. हांवें न्ही ट्रायपॉड बीन हाडला, सो म्हाका आतां कोणाची गरज ना फोटोज काडपा लागून. सो पळोवया कशें काडपाक गावता तें. आतां म्हजी श्वास फुलपा लागली. खरेंच चलपाची संवय ना म्हाका. ही न्ही खूब फोटोजेनीक प्लेस. हे बीन बाल्कनीज खूब बरे आसात फोटोज काडपाक. Waking up slow, the sun's in the sky. A little bird calls, I don't wonder why. Coffee steam dances round and around. The world feels soft, no rush to be found. Oh, sunny morning. This is death hole. हे अर्जुन हांगाचें दार तें बंद केलें, आतां ओपन केला. एक्झीट करून हांगच्यान व्यू बरो आसा, पण हांगच्यान सारको ना, बट त्या सायडीच्यान बरो आसा. हांगच्यान सकयल बीचार पळोवपाक मेळटा. हे हांगच्यान व्यू बरो आसा. मस्त एकदम बरो बीच दिसता पळय हांगा. सुंदर सामकें. थंय न्ही 360 तेंच्यांनी मशीन दवरला आनी तर व्यू वांगडा जर तुमी फोटो वा व्हिडिओ काडटले न्ही 360 मशिना वांगडा जाल्यार 100 रुपीज पे करचे पडटा. वाव. तुमी आतां येता जाल्यार तुमकां एंट्री फी बीन दिवपाक जाय आनी ह्या मशिनाचेर बीन दिवपाक जाय. वाव. लुटपाचें म्हणून एक इतकं बरें आयडियाज गावता. इतलें खास ना हांगासर, बट आय डोंट नो हायट कितें आसा ती प्लेस. हांव खूब पयलीं येयल्लें हांगासर, जेन्ना हांव कॉलेजीन आसलें न्ही तेन्ना. मागीर आनी येवंक ना. सो आतां पर्वरी येयला म्हणून
बेश्टे रावंड मारया मेळटले. बट इतले खास तरी काय ना, आमकां तरी खास दिसना बिकॉज आमी गोंयांतूच रावता म्हणून. बट ट्युरिस्टांक हे खूबशे दिसता. अपनी अपनी सोच. हांगा बीन व्यूज आसता. हांव वता न्ही इतले बरे फोटो येयना. पूण म्हाका एक मेमरी याद जाली. आमी जेन्ना कॉलेजी आसतना बीन येताले न्ही तेन्ना हांगासर न्ही ह्या कोमच्याक रावून बीन फोटो काडप. खूब जाणांचे तुमी जेन्ना पळयले आसतले पयलीं टायमार अशी जी जेन्ना ही प्लेस हायक आशिल्ली न्ही तेन्ना खूब लोक थंय रावन फोटो काडटाले, हांगा रावन बीन फोटो काडटाले. आजुनूय आसा. मेमरीज याद जातात मस्त. हांवें न्ही ल्हान ट्रायपॉड हाडलो सो म्हाका सारके फोटोज काडपाक मेळना. आसूं म्हाका न्ही हांगासर काडपाक जाय आशिल्लो फुलां वांगडा, पण हायट पावची ना ट्रायपॉडाची. चड सकयल्यान जाता म्हणून. पण तरी ट्राय करून पळयता हांव. हां बरें फोटो काडटाले तेन्नाच एक कपल्स येयली फोटो काडटा म्हणून. सो हांवें आसूं म्हणितलें हांवें काडून तिंकां काडून. आतां 5 जाली सो बंद जावपा लागली म्हणून हांव बीन वयता. कांय ना इतलें खास जालें हरशीं म्हण कितलें म्हणून भोंवतलें. चल या आतां पळोवया. आतां कांय प्लॅन ना. सकयल पावतकीर चिंतुया कितें करपा तें. तेंचे हांगासर प्रेयर चालू आहा दिसता. अशें एकले भोंवले न्ही की कॉन्फिडन्स बरो येता ना. आनी लोक जेन्ना पळयत रावता न्ही तेन्ना ऑब्वियसली ऑकवर्ड दिसता. बट अशें दिसता की कितें म्हणून जज करतले लोक. म्हणून सुशेगाद आपली लायफ एन्जॉय करपाची, मजा मस्ती करपाची. आतां तरी होच मोटीव घेवन आसा हांव. सो लेट्स सी मोटिवेशन कितलें बरें उरता तें. आतां हांव वयता. घरा वचपाक जाय. चड लेटूय करपाक शकना बिकॉज आयज आमचो शिगम्याचो लास्ट दीस आनी आमचो एक फॅमिली मेंबर एक्सपायर्ड जाला. सो आमकां सुताक लागता. शिमग्या स्टार्ट जावचे पयलीं आमकां वचपाक जाय बिकॉज शिमगो आमच्या घरा फुडल्याच्यान वयतलो न्ही. सो म्हाका तेजे पयलीं पावपाक जाय घरा. आनी खंय म्हणून भोंवतलें हांगा म्हाका सारको प्लेसीसूय खबर ना. सो घरा गेल्लें बरें. हांगा न्ही रेस मागोसचे सकयल न्ही कोको बीच आसा. सो हांगा लागींच आसा म्हणून हांव येयलां तुमकां दाखोवपाक लागून. कोण ना हांगासर चडशे लोक. थंयसर एक थोडे लोक खेळटा आनी तेवटेनूय खेळटा. बीच खूब पयस आसा. हांव इतलें पयस वयचें ना. बट त्या सायडीच्यान न्ही येवपाक मेळटा. थंयच्यान बरो स्पॉट आसा एक. हांगा तरी इतलें बरें ना. आनी न्ही थंयसर स्टॉल्स आसात सांजे वेळाचेर. तर तुमी येतात जाल्यार जस्ट तुमकां दाखोवपाक जाय म्हणून येयल्लें हांव. इफ तुमी केन्नाय तरी येवपा आसा इवनींग स्पेंड करपाक लागून जाल्यार आतां न्ही भोंवून म्हाका बेजार येयलो म्हणून हांव खावपाक रावलां. हांगा न्ही बॅकग्रावंड नॉयज चड लावड आसा सो म्हाका कांय उलोवपाक मेळना. घरा वचून तुमचे कडेन उलयता. हांव आतां पावलें घरा एंड राव भितर वचून तुमचे कडेन उलयता सारकें. लास्ट मंथ न्ही म्हजे व्लॉग्स नाशिल्ले बिकॉज हांव चडशें खंय भोंवोंक ना आनी कामानूच बिजी उरलें. आनी हांव फ्रस्ट्रेटेड बीन आशिल्लें. खुबशे लोकांनी म्हाका कितें कितें म्हटलें म्हणून तेच ओवर थिंकींग जायत रावली आनी समजून जालें हांव करता तें सारकें करता की ना. आनी एक तर म्हजे फ्रेंड्स ना म्हणजे स्पेशली चेडवां जेंचे वांगडा हांव भोंवतलें. म्हाजे एकटेच आसा ते बीन मातशे बिजी आसता. सो हांव ताका टॉर्चर करूंक शकना. एंड कजन्स आसा तेन्ना म्हणना बट तेंचीय लायफ आसा. तेंची फ्रेंड्स आसा. सो हांव तांकां सदांच यो यो म्हणपाक शकना. सो आतां हांवें अशें डिसायड केलां की हांव एकटेंच भोंवतलें म्हणून. जाता तितलें एन्जॉय करतलें स्वता. लेट्स सी कितलें जाता तें पळोवया. आनी बॉयज फ्रेंड्स आसात म्हजे बट म्हाका तेंच्या वांगडा वचपाचें ना.
बिकॉज ऑफ सम रिजन्स. आनी अशेंय जालें की हांव पयलीं न्ही कामान खूब बिजी आसतालें म्हणून लोकांक खूब इग्नोर करप, मॅसेजी पळप ना, 4-5 दिसांनी बीन पळप. आतां लोक तशें म्हाज्या वांगडा करपाक लागले. सो म्हाका आतां तें रियलायज जाता एंड वायटूय दिसता की आतां उलोवपाक कोण आसना म्हणून. बट इट्स लायफ, म्हाकाय समजून घेवपाक जाय आतां. आनी एक तर न्ही हांव विडियोज घालतालें पण म्हाका व्ह्यूज गावनाशिल्ले. सो ते आनी फ्रस्ट्रेटेड जातालें हांव, बिकॉज इतली मेहनत करून विडियो काडटा, एडिट करून घालता पण व्ह्यूज गावना, कितें फायदो काय म्हणून, कित्याक लागून करता हें, अशें सेल्फ क्वेश्चन येवपाक लागतालें. सो आतां अशें चिंतून मागीर अशें दिसलें म्हाका की आसूं, लोक पळयना पळोवं नाका, 2 जाण सुद्दां पळयता जाल्यार खूब जालें. बिकॉज हांव म्हाजेच व्लॉग जेन्ना पळयता न्ही म्हाकाच बोरींग दिसपाक लागता. सो लोक कित्याक म्हाजे पळयतले अशें आतां चिंतपाक येता म्हाका. बट सेल्फ मोटिवेटेड उरपाक जाय म्हणून मदीं मदीं करतालें हांव, जाता तेन्ना जावं न्ही. एंड सदां खंय म्हणून भोंवपाक वचूं कांयच समजना, बिकॉज इतलो टायम मेळना सदां भोंवपाक. पण जाता तितले वयतल्या एकटेच भोंवपाक चिंतला सद्या. सो तुमी म्हाका प्लेसीस सजेस्ट करा, सारक्योच करात ज्यो सेफ आसतल्यो, ज्या जाग्यांचेर हांव वचपाक शकतलें. आनी लेट्स सी आतां व्लॉग केन्ना येतलो तो खबर ना म्हाका. नेक्स्ट ट्राय करता मातसो बेगीन हाडपाचो. हांवें न्ही इंस्टाग्रामाचेर एक पोल घातलेलो की हांव ट्रूथ एंड डेअर करूं काय क्वेश्चन एंड आन्सर्स व्हिडिओ करूं तो. सो सगळ्यांनी चडशे जाणांनी सांगलेलें की ट्रूथ एंड डेअर कर म्हणून. आनी हांवें जेन्ना लोकांक विचारलें न्ही की कितें करूं ट्रूथ एंड डेअर, सो इतले फालतू सजेशन्स येयले जाणा म्हणून हांव तो व्हिडिओ करचें ना. बिकॉज बरें आशिल्लें जाल्यार करतलें आशिल्लें, फालतूपणां कितें करूं हांव म्हजी लज काडून. सो आत्तां हांव तसले व्हिडियोज करचे ना. मे बी इन फ्युचर मातसो जेन्ना ऑडियन्स वाडटली तेन्ना हांव करतलें, सो दॅट तुमी म्हाका सारकी वळखोवपाक शकतली. आतां थोडेच लोकांक लागून कितें म्हणून करूं, तेंचे इतले क्वेश्चन्सूय बीन आसचे ना. सो तुमी बेगीन सबस्क्रायब करात म्हाका, सो आमचो ऑडियन्स मातसो चड जावं न्ही. मागीर म्हाका एक चॅलेंज व्हिडियोज करपाक गावतले, तुमकांय मजा येतली म्हाकाय मजा येतली. नाजाल्यार बेश्टी करून कितें फायदो, कोणूच पळयना जाल्यार ना. एंड हॅपी होली इन एडवान्स, बिकॉज हांव काय होळयेक वयचें ना. सो पयलीं तुमकां विश करता, बिकॉज तेन्ना व्लॉग येवचो ना म्हणून. हांव नॉर्मली होळी खेळत ना, म्हाका खेळपाक जाय, एकदां तरी एक्सपिरियन्स करपाक जाय लायफान. बट अशी मनशां ना म्हाज्या वांगडा होळयेक वचपाक. सो लेट इट बी, मागीर केन्ना एन्जॉय करचें. आनी पळोवया नेक्स्ट व्लॉग केन्ना येता तो. प्लीज सबस्क्रायब करा, मातशें मोटिवेशन वाडटा म्हजें तितून. एंड डू लायक, कमेंट एंड सबस्क्रायब. बाय.